मगाळ भावा भयणीनो, आयज सांत आंतोनीच्या नोवेनाचो पांचवो दीस. सांत आंतोनी उदेशी आमकां जायत्यो मिलाग्री फावो जातात. अदीक करून आमची कसली वस्त सांगता तेन्ना आमी भावार्थान ताची मोजूत मागता. आयज केरीत भाशेन आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमच्या जिवितांतलें कितें साळ्ळां ताचो आमी उगडास करुया आनी भावार्थान सांत आंतोनी फुड्यांत या आनी ताका विनवणी करुया. आयज ह्या नोवेनांत वांटो घेताना आमकां दर एकल्याक कृपा फावो कर म्हूण आनी आमची साणलोली वस्त आमकां मेळोवन दी म्हूण खतखत्यान सांत आंतोनी लागीं आमी मागुया. पांचव्या नोवेनाचो विशय, सांत आंतोनीचे मजतीन सांडलल्यो वस्तू मेळटात. सांत आंतोन जिवो आसतनाच ताच्या जिवितांत आमी जायत्यो मिलाग्री पळयतात. सांत आंतोन सदांच पवित्रतायेन जियेलो. देव ताचे उदेशी जायतीं ओचोऱ्यां आनी मिलाग्री करता. देखून आमच्या गरजा आकांता वेळार सांत आंतोनीक उलो मारूंक आमी फाटीं सरनात. भावार्थान मागलोलें तो आमचे उंटयेंत घालता, आमकां फावो करता. होच आमचो बरवोसो. सांत आंतोनीक आमी अदीक करून सांडलोल्यो वस्तू मेळोवन घेवंक उलो मारतात. ताच्या मुखार ओंपलोली मागणी तो शार्ती पावयता आनी आमच्यो सांडलोल्यो वस्तू आमकां परतून मेळोवन दिता. ताका सांडलोल्यो वस्तू मेळोवन दिवपाचो पात्रोन सांत म्हणून वळखतात. ताच्याय जिवितांत अशी एक घडणी घडली. तो फ्रांसिस्कन संस्थेंत भितर सरलेल्या भावांक शिकयतालो. ताचें स्तोत्रांचें पुस्तक कोण एकलो नोवीस जो फ्रांसिस्कन संस्था सोडून वचूंक सोदतालो तो वेताना सांत आंतोनीचें स्तोत्रांचें पुस्तक चोरून व्हरता. सांत आंतोनीक हें पुस्तक म्हत्वाचें आसलें. तो आपलें पुस्तक मेळूंक मागणें करता आनी देव ताचें मागणें आयकता. ताचें पुस्तक तो नोवीस हाडून परतून दिता आनी आपुणूय परतून फ्रांसिस्कन संस्थेंत भितर सरता. आमच्या जिवितांत जायत्यो वस्तू सांडलल्यो आसात. त्यो परतून मेळोवन घेवंक सांत आंतोन आमचो आस्कारी. ताका आमी खतखत्यान उलो मारुया. सांडल्यात त्यो वस्तू अदीक करून संवसारी वस्तू सोदतना आमच्या जिवितांत देवान बरेपण घातलोलें तें सांडलां जाल्यार, आमच्या जिवितांत देवाचो आनी पेल्याचो मोग सांडला जाल्यार, आमची भुरगीं वायट वस्तूंक वपातकाक लागून सांडल्यांत जाल्यार, सांत आंतोनीक फुडें घालून हें सगळें आमकां मेळोवन दी म्हूण ताची मोजोत आयच्या नोवेनांत आमी मागुया. सांडोली वस्त मेळूंक मागणें. सांत आंतोन, बोरेपणांत बोल्लोले आपोसला, तुवें देवा कडच्यान ओचोऱ्या कोरचें देणें सांडलेल्यो वस्तू मेळोवचें वो चोरलेल्यो वस्तू परत दिवपाचें देणें घेतलांय. ह्या वेळार तूं म्हाका पाव. तुजे मजतीन हो उपकार म्हाका फावो कर. म्हजी सांडलोली वस्त, चोरये गेलोली वस्त परत म्हाका मेळोशी कर. आनी हे मिलाग्री वरवीं म्हज्या सोम्यांक हांवें मोहिमा दिवंक म्हाका कुरपा फावो कर. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशें संवसारां जावं. आमचो दिसपोटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां
तशींच आमची पदकां बगोस, आनीक आमकां ताल्लेंट पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. नमान मारिये कृपेन बोललेले, सर्वेस पोर तुजे ताय आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदोवी आनी सदोवी तुजो पूत जेजू. बागीचे मेरे देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. सांत आंतोनीक नोवेन. सांत आंतोन, तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद, जाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारा आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जाता. ताणेंच तुका मोग, काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा. त्याच पासत व्हडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां. तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पोळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे, उसके आनी खोंती, भिरांत आनी आकांत. अदीक करून ह्या वेळार सांत आंतोनीक फुडें घालून तुजी गरज सांग. सांत आंतोन, तुजें ओंठ बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोब ताळो आयकतोच कसल्या धादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे. हे इश्टा देवाच्या व्हडा मानान हांव तुजे हुजीर येतां आनी म्हजें बरवशान भरलोलें काळीज सोर्गाक उबारतां. कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक जेजू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. मोगाळ सांता, हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक परगडटलों. सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर. सांतांतून पदवेदार तुजें कोरणेचें बळ, ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागतां तो म्हाका मेळोसो कर. तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार. तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय, थोंडाय, लांदविकाय आनी वडिलांक कालतेपण मेळून घे. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सांतांतून आमचे पासत विनोती कर.